I said that because that is a clear indication. See, somebody whom we as an ally, we are pre-poll allies of the Congress. Before 2022 election, much before Amit Patkar even thought of becoming the PCC president, we are allies of the Congress. We are throwing somebody out of our party for what we believe are suspicious links with the land mafia. We throw him out in the morning and you take him in the evening. How would it look? Other than the fact that Patkar loves Sawants. This is the very normal conclusion that I could reach to. आणि काहीच ताजेर कळना कित्याक इट इज अ very difficult thing to understand की एक मित्र पक्ष कोणाक तरी भायर उडयता आनी तूं ताका घेता सांचो इतल्या तातडीन जेन्ना तुमी बिहाराक म्हळ्यार बिहाराचे रिजल्ट कशे जाले ते तुमकां सगळ्यांक खबर आहा काँग्रेसीची अवस्था कितें जाली ती खबर आहा ही एक्चुअली यू हॅव टू मोर्न इट आनी यू हॅव टू डू आत्मपरीक्षण इंट्रोस्पेक्शन हें करचे पयलीं तुमी आमी उडयल्लेले मनशाक इतले सामके ताकतिकेन भितर घेतात आनी कितें सांगपाचें की पाटकाराक सावंत मोग आहा असोच दिसता न्ही आनी कितें दिसपाचें सर पाटकर तुम्ही म्हणलं आता पाटकर आता प्रेसिडेंट जाले पार्टी सर बट पाटकर आता सडनली हितशत्रू कसो मागपाक लागला सो वॉट मस्ट बी द रिजन म्हाका हितशत्रू हांव ताका कोताकूच घेना म्हाका हितशत्रू म्हणजे कितें करपाचो आहा तो पाटकर म्हणटा तो आमी काँग्रेसी कडेन अलायन्स कित्याक करना कित्याक आमी पयलीं प्री पोल जाल्यार पाटकाराक करून ताका जर गट्स आहा ताणें सांगचें मोड म्हूण सांग म्हणून मागीर ताका पळोवया मरे कितें आमी कित्याक मोडटा हांवें ऑन द कॉन्ट्ररी काँग्रेसी कडेनूच न्ही तिसरे पार्टी काडून हात वयर काडल्या मरे म्हजे खातीर तें अलायन्स कितें जाता वो कितें जावपाचें आहा वो जावपा ना म्हाका खबर ना कितें लागीं जालें युनिफाय करप हें हांव म्हाका दिसता की म्हजें कर्तव्य म्हणून being a little senior legislator, senior most amongst the opposition, we have a small opposition. तातले तातून हांव सिनियर म्हणून हांव तें काम केल्लें आहा आनी तें ओपोजिशन युनिटी करप ही म्हाका दिसता सगळ्यांकूच जाय एक गोंयकारांक जाय त्या आय हॅव फॅसिलिटेटेड सो तातूंत हितशत्रू तो जर आमचो जाता जाल्यार दॅट मिन्स कितें तरी घुसपना ताजें गेट हिमसेल्फ चॅक जिल्हा पंचायतीक तुम्ही